उत्तर गोयचो खासदार श्रीपाद नाईक दिल्ली सावन गोयात परतलो। आमदार मंत्र्यांनी ताका येवकार दिलो। आमचे दायज आनी गोय राखून दवरपाचेर तो ह्या वेळार उलयलो। पळयात। आज जी कितें पावर मेळ्ळा आनी जे कितें मिनिस्ट्री मेळ्ळा ते सगळे आमच्या नॉर्थ गोवा आनी सगळ्या गोंयच्या मतदारांचे आशिर्वाद आसा अशें हांव मानता। आनी येणाऱ्या काळात जे कितें मेळ्ळा ते गोंया खातीर प्रायोरिटीचेर गोंयचो विकास करपाक जे शक्ती आमी लायतले सगळे गोंयकारांक सांगता। भाऊ तनमळ प्रोजेक्ट चलता गोंयांत जायते कडेन थोडे ऑपोजिशन आसा तर तुमी कशें ताजे म्हणजे पावर डिपार्टमेंट वापर करून गोंयांक कशें तुमी फायदो जे कितें गोंयांक जाय ताका योग्य पद्दतीन ताचे कडेन कन्वर्सेशन दवरून जे कितें अडचणी आमचे आसा कारण गोंयचो एनर्जी ही सगळ्या विकासाचें मूळ आसा आनी एनर्जी मेळ्ळी की सगळो विकास योग्य पद्दतीन जावंक शकता। काही गैरसमज आसात, काही जो गैरसमज आसा ते पयस करून समजूतदारपणे गोंयच्या विकासाक जे कितें बरें जाता तें करपाक म्हाका दिसता व्हडलोसो प्रॉब्लेम उरचे ना। हेजे व्हडलें तुमकां जैत मेळ्ळें भाऊ, आयज तुमी मंत्री जाले, कितें सांगूंक सोदता? आयज तुमची मेसेज कितें आसा गोंयकारां खातीर? इतलीच आसा, आमकां सगळ्यांक मेळून ह्या गोंय वयर करूंक जाय, आमचे गोंयकार पण दवरूंक जाय, आमचे गोंय राखून दवरूंक जाय। आतां ज्यो काही अडचणी आसात गोंयच्यो ते केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान आनी राज्य सरकारच्या मदतीन आमचे सगळें पुरे करता। भाऊन आमकां सगळ्या गोंयकारांक सदांच प्राऊड केला आनी आज नरेंद्र मोदीजीन परत एकदा भाऊचेर विश्वास दाखोवन म्हणजे जे काम ताणें लास्ट टायमान केल्लें त्याच कामाची पावती म्हणून तांकां परत एकदा मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट ऑफ पावर आनी मागीर रिन्युएबल एनर्जी तांकां दिल्ली आसा। म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारां खातीर ही सगळी अभिमानाची गोष्ट आसा। भाऊन इतली वर्सां जालीं, आतां 6वें पावट जालें आमच्या गोंयची सगळे जनतेची सेवा केल्ली आसा। प्रत्येक गोष्ट गोंयच्या सगळ्या सावथ पयना नॉर्थ पयना आसतना सगळ्या गोंयकारांक फुडें घेवन ते गेल्ले आसा आनी ताजीच पावती खंय तरी आज नरेंद्र मोदीन तांकां परत एकदा मिनिस्ट्री घेवन घेतिल्ली आसा। म्हाका ही मिनिस्ट्री पावर ही सदांच सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसता आनी पावर ही सगळ्यांक गरजेची आसता आनी तातूंत भितर आमच्या आज एका गोंयकाराक म्हणजे आज त्या कॅबिनेटान स्थान मेळिल्लें आसा। म्हाका दिसता सगळ्यांकूच उमेदीची गोष्ट आसा। पावर क्षेत्रांत खूब कितें करूंक शकता आनी त्या खातीरच विश्वास दाखोवन ह्या ही डिपार्टमेंट येदो व्हडलो आसा तातूंत भितर कोण तरी बरो सिन्सियर आनी एफिशियंटली काम करपी मनीस जाय आनी त्या खातीर भाऊची निवड करून आज खंय तरी भाऊक ते मिनिस्ट्री मेळिल्ली आसा। सगळ्यांक उमेदीची गोष्ट आसा आनी आज तुमी पळयलें जसो आज चल्लो सांगा दिसलो की इतले प्रेम आज लोक भाऊचेर करता। गोंयकारांक सुद्दां जी आयज आमची सोलर एनर्जी रिन्युएबल एनर्जी जो पावर सेक्टरान जो प्रॉब्लम आसा म्हणजे तो मॅक्सिमम बेनिफीट आमकां गोंयाकूय मेळटलो तशें आख्खे देशाक मेळटलें। आनी भाऊ आयज व्हडलो सिजन पॉलिटिशियन आसा, सिनियर मोस्ट पॉलिटिशियन जो स्विच टायम आयज पयलीं आमदार म्हणून जिखले ते मागीर MP म्हणून आयज 6 फावटीचे जिखलेले आसा। सो जो ताका प्रेम आख्खो नॉर्थ गोवाचो आनी आख्खे गोंयकारांचो जो ताचेर बाबतीन प्रेम आसा तो व्हडलो प्रेम आसा आनी आमी सगळे जाण खंय तरी भाग्यवान आसता कित्याक तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमकां खंय तरी काम करपाक मेळटा आनी पावल फुडें घेवन आमी गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।